स्पॉटलायटान सध्या आमी पावल्या तळपण हांगासर शिरोडा मतदारसंघात आणि गौरी शिरोडकर तांची कॅम्पेन सध्या चालू आसा. वयर आनीक घरां आसा आणि हांगासर तळपण हांगासर एका कांय घरां आसा हांगासर थंयसर आमी बशिल्ले आसा. बट गांव म्हटल्या उपरांत एक गांवपण जें आमकां दिश्टी पडटा, एक हॉस्पिटॅलिटी आमकां दिश्टी पडटा आणि ती खरेंच खूब तोखणाय करपा सारकी आसा. आमी जेन्ना आत्तां भाऊ कडेन उलयताले तेन्ना भाऊन सांगलें की जी गोश्ट तांच्यानी सांगली की शहर आनी गांवांतलो एक फरक तांच्यांनी दाखयल्लो आसा. गांवांत जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना आधुनिककरण जें आसा तें डेफिनेटली आसा, पूण एक ह्युमन रिलेशन जें आसा तें आजुनूय गांवांतल्या लोकांनी आमी जपिल्लें आसा आणि पॉलिटिक्स हें फक्त टॅक्नॉलॉजीचेर न्ही जाल्यार ह्युमन जे इनसायट्स आसता, ह्युमन इंटेलिजन्स जी आसता ताजेर जपलें वता, ताजेर केलें वता. हें सदांच लक्षांत दवरपाक जाय. कितलोय नवीन समजा कॅन्डिडेट आयलो जाल्यार आनी म्हाका दिसता ही इनसायट जी आसा ती प्रत्येक नवीन जो कॅन्डिडेट किंवा नवीन पॉलिटिशियन म्हणटा, एक अपकमिंग पॉलिटिशियन आमी जर म्हणपाक सोदता ताणें ही सगळ्यान पयलीं लक्षांत घेवपाक जाय. ही शिकवण खंयच्या तरी जाणकारा कडल्यानूच आमकां मेळपाक शकता. आमच्या बरोबर हांगासर जायतीं बायलां आसा, तशेंच हांगासर खुबशे प्रचारा खातीर येयल्ले लोक आसा, तांचे कडेन आमी मेळटले, उलयतले. पूण सद्या खातीर खूब बरें दिसता जेन्ना अशा गांवांत आमी येता आणि एक आपुलकीन जे लोक आसा ते आमकां हांगासर ट्रीट करता ते खूब पळोवन आणि मनाक सारकें बरें दिसता. सो हे कॅम्पेनींग जें आसा ताचे फुडल्यो गोश्टी आसा, बट कॅम्पेनिंगाचेर आमी उलयतले. सो पळोवया कॅम्पेनिंगाक ह्या फावटी गौरी हांच्यांनी कितें कितें सांगपाचें आसा हांकां आनी कॅम्पेनींग कशें चल्ल्या ताजेर सुद्दां लक्ष मारुया. कॅम्पेनिंगाचो बेस्ट पार्ट म्हळ्यार अशा जी घरां आसा आनी गांव आसा तो पळोवपाक मेळटा. एक सुंदर गल्ल्यो आसा हांगासर आनी वचपाक आनी गांवची याद करता. ही खूब सुंदर गोश्टी आसा. पळोवया फुडें कितें आसा तें. म्हणटा आसतना शिक्षणाक फक्त बुकां वयलें न्ही जाल्यार ज्ञान आपूण संवसारांत किंवा ह्या समाजांत कसो वागतलो हें सुद्दां ज्ञान खूब म्हत्वाचें आसा आनी तांचें इन्स्टिट्यूशन तांचे कडेन हें खूब मेळटा. सर देव बरें करूं तुमी टायम दिलो म्हूण. आमी कॅन्डिडेटाकूय मेळपाचे प्रयत्न करतले आनी तांचे कडल्यान तांच्यो आयडियाज टुवर्ड्स देअर कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें आसा हें सुद्दां जाणून घेवपाचे प्रयत्न करतले. सो खुबशे प्रश्न आशिल्ले पूण आमी नेगेटीव हितूर चड वचोंक ना, कारण ऑपोजिशन हें सगळ्याक आसतलेच. सो आमी ताजे बद्दल चड न उलयता जे कशें आसा, एक गोंयच्या लोकांचो मानस जो आसा पळय न्ही, म्हणजे थिंकींग हें आसा पळय न्ही, ती पॉझिटीव आमी कशें करतले हें खूब म्हत्वाचें. हांव तुमकां सांगता म्हजे बाबतींत हांव जवळ जवळ 40-45 वर्सां आतां पॉलिटिक्सान आसा. म्हाका केन्नाच नेगेटीव चिंतपाक खंयच्याय व्यक्ती बद्दल म्हाका वेळ मेळूं ना. हांव म्हजें दुर्दैव म्हणटा, म्हजें हें म्हणटा हांव नेगेटीव खंयच्याय व्यक्ती बद्दल उलोवपाक. कित्याक हांव विचार असो करता, म्हजो ब्रेन इतलो आसा, तातूंत भितर जितलें पॉझिटीव आसा पळय न्ही तें हांवें सांठोवन दवरपाक जाय. सो दॅट ते पॉझिटीव वायब्स जे आहा पळय न्ही त्यो भायर हांव लोकांक दिवंक शकता. तितलोच फुडें वचपाक मदत जाता. एक्झॅक्टली अगदी बरोबर. एक्चुअली पॉझिटिव्ह थिंकिंगाचेर सध्या म्हाका दिसता खूब लोकांकूय समजोवपाची सर गरज आसा, कारण पॉझिटीव खूब खूब म्हत्वाचें. पळय लक्षांत घेयात, जिवन येदें आसता. 70-80 वर्सां, 70 ते 75 वर्सां तूं बरे पद्दतीन काम करता आनी त्यामुळे भुरग्यां भितर सुद्दां आमी ल्हानपणांतल्यानच त्यो पॉझिटीव वायब्स आहा पळय न्ही त्यो कशें निर्माण करतले आनी तांचे भितर कशें इनकल्केट करतले हें आमी प्रामुख्यान पळोवपाक जाय. हांव म्हणना की आमचो गोंयचो समाज वायट आसा अशें म्हणून, पूण एक लक्षांत घेयात, गोंयचो समाज एक वेळार असो आशिल्लो की हांगसर खेडेगांवांतल्यान घरांक कुलपां म्हणटा तें आसत नाशिल्लीं. आजून सुद्दां गोंयकार मनीस असो मेळटा, ताका जर येवन कोणें विचारलें, भायल्या परक्यान कोणें येवन विचारलें जाल्यार आरे अमक्यालें घर खंय, तो म्हणटा राव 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 हांव आनी तो सायकल काडटा आनी भायर सर तुका तें घर दाखोवपाक. इतकी प्रकारची आत्मीयता आसा पळय न्ही, ती आत्मीयता दुसरे कडेन मेळना. आनी म्हणून अशें एक आनी दोन न्ही, हांव सांगपाक गेलो जायत अशे 100 व्हॅल्यूज जे आहा पळय न्ही, जे आमच्या गोंयकारां भितर नीज, जाका आमी संस्कार जे म्हणटा पळय न्ही, हे नीज संस्कार गोंयचे भुमी भितर आनी गोंयच्या लोकां भितर हे आमी आनी रुजोवपाक पळोवपाक जाय. सो म्हाका दिसता खूब बऱ्या तरेन सरान कमी इंटरव्यू टायम आशिल्लो बट खूब बऱ्या तरेन सांगिल्लें आसा. सर हाजेरूच म्हाका दिसता तुमची लायफाचेरूच एक दीस आमी उलोवया, कारण इतलें स्टडी करपा सारकें आनी इतलें शिकपा सारकें आसा. म्हाका दिसता हाजेर खातीर आमी एक स्पेशल शो सर नक्की करुया. बट थँक्यू व्हेरी मच तुमी टायम दिलो म्हणून. सर झेडपी इलेक्शनाक सद्याक आमी आसा आणि स्पॉटलायट आमच्या बरोबर आसा सद्याक गौरी शिरोडकर, आणि तांचे कडल्यान आमी जाणून घेतलें की जो कॅम्पेन आसा ताचे बद्दल सगळी इन्फॉर्मेशन. पूण ताच्या पयलीं बेस्ट ऑफ लक म्हणपाक सोदता, कारण तुमी इतले सकाळ ते सांज पर्यंत कॅम्पेन करता. म्हाका
गांव खूब आवडलो तुमचो सगळ्यान पयलीं सांगपा म्हळ्यार. सो कॅम्पेनिंगा बद्दल सांगा म्हाका, कशी चल्ल्या, कितें आसा? कॅम्पेन एकदम जोरदार म्हणटा तशी चल्ल्या. म्हणजे सकाळ धरून ते रात जायसर आमी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग सध्या चालू केलां. बूथ लेवल आमचे ऑलरेडी एक राउंड जाल्लो आसा. सो Okay. आतां डोर टू डोर कॅम्पेन प्लस आमचे आजच्यान कॉर्नर मिटिंग्सूय बीन स्टार्ट जातात. सो लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा? कारण आमी पळयता की सगळे तरेचे लोक तुमच्या बरोबर सद्याक जोडलेले आसा. सो लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा? लोकांचो रिस्पॉन्स एकदम बरो आसा. म्हणजे डे वनाच्यान म्हणलां तशें की भायर सरचे पयलींच्यानच म्हाका इतली उमेद पळोवपाक मेळ्ळी कार्यकर्त्यां मदीं, आमच्या सगळ्या लोकांचे मदीं. आनी आतांय बीन दारान जेन्ना वता तेन्ना प्रत्येक घरान म्हणजे एक सामकें वॉर्म अशें फिलींग आसता सगळ्यांचें की आमी आसा तुजे बरोबर. म्हणजे उलयनासतनाच आय कॅन फील द इमोशन विथ द पीपल. आमी या फुडें तुमचें कॅम्पेनिंग चालू आसा कवर करता आसतनाच, आनी सद्या आमी पळयतात जे डोर टू डोर कॅम्पेन जे चालू आसा गौरी शिरोडकर हांचे, आनी तांच्या बद्दल उलोवपाक, तशेंच तांचे कडेन तांची आयडियाज जाणा घेवपाक आमी आयल्या. सो एक गोश्ट गौरी, हांव जेन्ना म्हणटा तेन्ना यंग जेन्ना पॉलिटिशियन म्हणटा तेन्ना एक जिम्मेदारी आसता. कारण खुबशे आत्तां हांव भाऊ कडेन उलयतालो तेन्ना भाऊन खूब गोश्टी सांगल्यो, ताजे बद्दलूय उलोवया आमी. पूण एज अ यंग पॉलिटिशियन तूं पॉलिटिक्स कशें पळयता? कितें जिम्मेदारी पळयता तुज्या स्वताचेर? पॉलिटिक्स म्हणटा आसतना आय लूक ॲट इट एज अ मिडियम फॉर डुईंग सोशल वर्क. सोशल वर्क म्हणटकीर कशें आसता की गांवची डेव्हलपमेंट उदरगत करपा खातीर जें कितें काम करपाक जाय तेकाच आमी सोशल वर्क अशें म्हणपाक शकता. सो पॉलिटिक्स इज वन मिडियम, म्हणजे एक ती ऑथॉरिटी मेळटा की जितूंतल्यान तुमी गांवाची प्रगती करपाक शकता. म्हणजे नॉट जस्ट एज एन इंडिविज्युअल बट सगळ्यांक बरोबरीन घेवन. म्हणजे आमदार आसूं, झेडपी आसूं, सरपंच, पंच मेंबर्स, कार्यकर्ते, लोकांचे जे कितें मागणे आसा हे सगळ्यांचे लोकांचे आयकून आनी डिस्कस करून जें कितें गांवा खातीर जाय ती करपाची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी ऑथॉरिटी मेळटा थ्रू पॉलिटिक्स. सो तूं जेन्ना म्हणटा की राजकारण आनी समाजकारण हे एक तरेचे, कारण राजकारण, समाजकारण आनी अर्थकारण, तुका दिसता हे तिनूय गोश्टी पॅरलली वचोंक शकता, ऑर हे वचप शक्य आसा पूण ते जायना खंयच्या कारणां खातीर बीन अशें? ना इट हॅज टू गो पॅरलली. कित्याक आतां पर्यंत हांवें जें पळयलां म्हणजे भाऊचे कारकिर्दीन सुद्दां आनी इतर बरेचशे जे लिडर्स आसा तेंचे आयुश्यान हांवें पळयलां की पॉलिटिक्स आनी सोशल वर्क म्हणजे राजकारण आनी समाजकारण हे दोनी बरोबरीन जावपाक शकता. इनफॅक्ट इट हॅज टू बी. पॉलिटिक्स जशें म्हणलें की तेजो आधार घेवन राजकारणाच्या माध्यमांतल्यान जो कितें अधिकार मेळटा त्या अधिकाराचो आधार घेवन काम करप किंवा समाजकारण करप. जेन्ना झेडपी जिल्हा पंचायत जेन्ना म्हणटा तेन्ना आमी खुबदां पळयता की हे खूब सशक्त ना, किंवा ह्यो गोश्टी ज्यो आसा ज्यो आमकां जिल्हा पंचायत म्हणटा तेका कमी काम आसता अशे तरेन पळयलें वता. यंग पॉलिटिशियन आसा, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून पळयता. कशें पळयता झेडपी तूं? झेडपी हे कमी अशें म्हणपाक शकना, म्हणजे ल्हान हें किंवा अशें. कित्याक कशें आसता खंयचीय गजाल ती मेळप म्हणजे बारीक किंवा मोठी हें पळोवचे पेक्षा त्या संदीचो किंवा त्या ऑपॉर्च्युनिटीचो चडान चड आमी कशे पद्दतीन बेनिफीट करून घेवपाक शकता. आतां उदाहरणार्थ हांव आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे जे क्लस्टर आसा म्हणजे फेडरेशन, त्या फेडरेशनाचे सुद्दां उर्वी हांव कितें करपाक शकता होय बीन अशें न्ही खंयचेच पोजिशन ल्हान आनी व्हड अशें आसना. बट त्या पोजिशना वरवीं आपूण कितें काम करून घेवपाक शकता, बऱ्यांतले बरो आपूण कसो तितूंतल्यान प्रोग्रेस करून घेवपाक शकता हेजेर आसता. सो झेडपी हें कमी हेजे अशें कांय आसना. इट डिपेंड्स ऑन द इंडिविज्युअल हाव केपेबल ही इज आनी ही ऑर शी इज, आनी ते कितले त्या पोजिशनाचो आनी ऑथॉरिटीचो वापर करून आपले हें काम कौशल्य दाखोवपाक शकता. केपेबल एंड ऑल्सो द रीच, कारण तुम्ही यंग असल्या कारणान एक एनर्जी वेगळी असता. सो तुजो रीच तुमच्या मतदारसंघात, हा फक्त झेडपी मतदारसंघ म्हणटा कारण शिरोडा मतदारसंघात 2 झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा. सो तुमची जी झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा न्ही ताजो रीच कशा तरेन आसा, कशें पळयता तूं? म्हाजी आतां जी हांव रावला ती झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे शिरोडा पंचायत आनी पंचवाडी पंचायत, आनी ह्या दोनी पंचायतींनी मेळून 25 बूथ आसात. आनी रीच म्हणटा आसतना म्हणजे म्हाजो आतां लोकसंपर्क सगळ्याच म्हणजे 4 पंचायतींनी आसा इनफॅक्ट, बट ह्या 2 पंचायतींनी तर सामको प्रामुख्यान आसा. कित्याक डे टू डे बेजीस आमचे वेगवेगळ्या एक्टिविटीजांतल्यान लोकां कडेन संपर्क चालूच आसता. म्हणजे फक्त महिलाच अशें म्हणून न्ही पण यूथ सुद्दां आमचे स्पोर्ट्स रिलेटेड एक्टिविटीज आसूं किंवा आर्ट एंड कल्चर रिलेटेड एक्टिविटीज आसूं, सोशल इश्यूज घेवन आमचे युवा भुरगे खुबशे कार्यरत आसा ह्या भागान. म्हणजे क्लिनलिनेसाचो ड्रायव्ह आसूं किंवा आमचे एनिमल्सांचे रिलेटेड
म्हणजे स्ट्रे डॉग्स, स्ट्रे कॅटल्स ह्या संदर्भात सुद्धा आमच्या युवा जे भुरगे असतात ते खूप ॲक्टिव्ह आसा आणि त्यांच्या बरोबरीन हांव काम करता. सो रीच तसो सगळे कडेन व्यवस्थीत आसा. बरी गोष्ट दिसली म्हाका की तुवें इश्यूज समजून घेतिल्ले आसा तुमच्या. हांव त्याच खातीर रीच जेन्ना म्हणटा तेन्ना प्रायमरी जर 3-4 इश्यूज जे जाले हांगासर लोकां कडेन एज अ झेड पी म्हणून तुमकां पावपाचें आसा. कारण डेफिनेटली आमदार लेवलाचेर खुबशीं कामां हांगासर जाल्याच आसतलीं, पंचायत लेवलाचेर जाली आसतलीं. झेड पी म्हणजे तुका दिसता की आपल्याक हें करपाक जाय, एनी ब्लू प्रिंट जी रेडी आसा जावं तुका करपाक जाय अशें कितें? झेड-पी म्हणून तशें सांगपाचें गेल्यार आमचे पयलींचे जे झेड-पी आसा, आमचे बरोबर आसा श्री नारायण कामत. हेणी तशें बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा. म्हणजे खुबश्यो गजाली ज्यो झेड-पीच्या माध्यमांतल्यान चडांत चड करपाक शकताले ते तेणी फुल्ली म्हणजे युटिलायज केला ते फंड आनी तेजो रिसोर्सीस आनी तेणी ऑलरेडी खूब कामां केल्यात. सो आतां तेजे मुखाल्लें कितें करपाक जाय तेंय बीन आमी करतलीं. म्हणजे कशें तेंचे कडेन डिस्कस करून की ऑब्वियसली तेंचे खुबशे कामां आसतलीं जे तेणी विजन दवरिल्लें फुडले 5 वर्सां खातीर. सो तेंचे बरोबरीन डिस्कस करून म्हाजें जें विजन आसा म्हणजे हांवें जशें म्हणलें की माय फोकस वूड बी ऑन ब्रिंगींग मोर ऑफ मॉडर्न टेक्नॉलॉजी किंवा मॉडर्न जे कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड जे कितें गजाली आसात त्यो ह्या डेव्हलपमेंटा भितर तेजो आस्पाव कसो करून घेवपाक शकतले किंवा चड भर एज्युकेशन आनी हेल्थाचे विशय सुद्दां ह्या दोनी जसो झेड-पी फंडाच्या माध्यमांतल्यान वेदर वी कॅन त्या बाबतीन आमी काम करपाक म्हणजे ह्या गोश्टीचेर फोकस आसतलो आनी रीच आसतलो. एक बरी गजाल जाली ती म्हळ्यार भाऊ कडेन उलयतना भाऊन आयज एक बरी गजाल सांगली जी म्हाज्या खातीर आनी यंग पॉलिटिशियन आसा गोंयचे तांच्यांनी सदांच लक्षांत दवरपा सारकी गोश्ट आसा. भाऊक हांवें विचारिल्लें की एज अ यंग कॅन्डिडेट, यूथ कॅन्डिडेट टॅक्नॉलॉजीचो वापर करून बऱ्या तरेन लोकां कडेन पावप कित्याक काय टॅक्नॉलॉजीचो वापर पॉलिटिक्सान बरो जावपाक शकता काय असो प्रश्न आशिल्लो. सो भाऊन एक बरो आन्सर दिलो की पॉलिटिक्स एक अशी गोश्ट आसा कितले तुमी टॅक्नॉलॉजी जरी केली ना जाल्यार ह्युमन जी इंटेलिजन्स आसा तें सगळ्यान इम्पॉर्टंट आसा. लोकां कडेन जो संपर्क जो इम्पॉर्टंट आसता, लोकांची सहानुभूती, लोकांचे इमोशन्स हे खूब इम्पॉर्टंट आसता. तूं कशें पळयता हेजे कडेन? ते तर इम्पॉर्टंट असतात कित्याक हांव म्हजे विचार अशे की राजकारण आसूं किंवा इतर सगळ्यो गोश्टी मागीर नंतर पूण पयलीं मनीसपण म्हणजे तुमी जे म्हणलें की इमोशनल कॉन्टॅक्ट आसप बॉन्डिंग आसप म्हणजे जरी आमी वेगवेगळ्या पार्टीचे लोक आसतले वेगवेगळे मायंडसेट आशिल्ले लोक आसतले पूण तो सगळो विशय सेकंडरी म्हाज्या खातीर बट फर्स्ट इज ह्युमॅनिटी आनी त्या आदाराचेर आमी जें कितें मनशा कडेन मुखाल्ल्या मनशा कडेन बॉन्डिंग आसपाक जाय किंवा अटॅचमेंट इमोशनल हें आसपाक जाय तें इम्पॉर्टंट आसाच आनी तेज्या बरोबरीन मागीर सगळ्यांचीच प्रगती म्हणजे भेदभाव न करता सगळ्यांक एक बरोबरीन घेवन वचपाचें आनी त्या दृश्टीन जी डेव्हलपमेंट जावपाक जाय तितूंत भितर मागीर तुमी म्हणलें अशें टॅक्नॉलॉजी कशी हाडपाक शकता हेजेर आमचो फोकस दवरून काम करपाचें. खास करून शिरोडा जेन्ना म्हणटा तेन्ना निसर्ग रम्य असो आमकां प्रदेश पळोवपाक मेळटा आनी एक एक सांबाळून दवरिल्लोच प्रदेश आसा त्या भशेन. शिरोडा म्हटल्या उपरांत आमकां कला दिश्टी पडटा, रोमटामेळ दिश्टी पडटा आनी रोमटामेळांतल्या माध्यमांतल्यान तुमचो कल्चर जो बऱ्या तरेन जे आख्खे गोंयभर आनी देशभर पावोवपाची तुमचे कडेन जी तांक आसा ती दिश्टी पडटा. ह्या कल्चरा खातीर ह्या निसर्गरम्य वातावरणा खातीर कितें प्लॅन्स आसा? एज अ पॉलिटिशियन आनी यंग पॉलिटिशियन म्हणून म्हाका खरेंच बरें दिसता हें विचारपाक. प्लॅन्स ऑब्वियसली आसात कित्याक आमची कला आनी परंपरा जी किंवा संस्कृतीची जतनाय करपाचे जी विचार आसा संकल्पना हे म्हजे पॉलिटिक्सान आयले म्हणूनच न्ही तेच्या पयलींच्यानय हांव त्या फिल्डान एक्टिवली आसा म्हणजे आमचे जे ग्रूप आसा युवा दी शिरोडा आसूं महामाया आरती मंडळ आसा आमचे म्हाजे जो म्हणजे शिरोडा शिगमोत्सव मंडळ जें आसा हे सगळे युवा जे मंडळी आसा न्ही ही एक्टीव आसा म्हणजे तुमी म्हणले अशें कला आनी संस्कृतीची जतनाय करपाक. सो त्या हितून भितर आतां झेड-पी फंडाच्या माध्यमांतल्यान आमी कशें आनीक तितून प्रगती करपाक शकतले की युवा भुरग्यांक एक माध्यम किंवा प्लॅटफॉर्म मेळचो जितूंतल्यान तांकां आपली कला संस्कृती प्रदर्शीत करता आसतना आपली जतनाय बीन करपाक मेळटली. तुमी फंडा बद्दल उलयले. फंड आमी सदांच म्हणटा की खूब कमी फंड मेळटा झेड-पीक. खरेंच कमी मेळटा असो दिसता तुमकां काय कितें? फंड पयशे सगळ्यांक सदांच कमी पडटा मेळटा तितले कमी बट जे कितें मेळटा तितूंतल्यान आमी चडांत चड हें करपाक जाय पूण म्हाजो चड हें आसतलो भर की झेड-पी फंडांतल्यान जो येता तो आसाच बट त्या शिवाय आनीक सेंट्रल गव्हर्मेंट स्किम्स आसात किंवा आनी खंयचे CSR फंड आसात किंवा इतर खंयच्यो म्हणजे ज्या माध्यमांतल्यान फंड हाडपाक शकतले अदर दॅन झेड-पी तेंय बीन हांव म्हजे लेवलाचेर प्रयत्न करतलें. एक बरी गोष्ट आसा की तुमच्या बरोबर आदले झेड-पी बरोबर आसा तशेंच तुमचे फादर सुद्दां तुमच्या बरोबर आसा. सो हाजो फायदो ओवरऑल जेन्ना काम करपाक जातलो. हय जातलोच ऑब्वियसली म्हणजे आमदार आसूं झेड-पी आसूं आमचे सरपंच पंच मेंबर सगळे कार्यकर्ते हेंणी जे आपले एफर्ट्स घातल्यात त्यांच्या एफर्ट्सांचे ऑब्वियसली फळ मेळटलेच म्हणजे तितून भितर हांवूय आयलें हांव एक कार्यकर्तेच पूण सगळ्यांचे एक टीम वर्क आसता
जशे आमी केन्नाय दुसरो कोणी रावता तेन्ना आमच्याय बीन कामाचो तांकां बेनिफीट मेळटा, त्याच प्रमाणे हांव जेन्ना रावता तेन्ना तेंच्याय सगळ्यांच्या कामाचो म्हाका बेनिफीट ऑब्वियसली मेळटलोच. लास्ट जर विचारपाचें जालें तुमच्या लोकांक मॅसेज आनी 22 तारखे उपरांत जेन्ना निवडून आयल्या उपरांत कितें आसतलें जें काम सगळ्यान पयलीं हातीन घेतलें अशें म्हणपाक शकता, कितें आसतलें? सगळ्यांक मेसेज म्हणजे शिरोडा पंचायत आणि पंचवाडी पंचायत हे दोन्ही पंचायतीचे जे मतदार आसा तेंचे कडेन एक विनंती म्हणजे पयलीं म्हणजे एक म्हाका तेंचें प्रतिनिधित्व करपाक मेळ्ळें ही म्हाका खूब मोठी उमेद आनी एक देवाचो आशिर्वाद असो दिसलो की म्हाका ही संदी मेळ्ळी म्हणून. आनी ह्या संदीचो म्हाका पुरयत म्हणटा असो उपयोग करून घेवपाक जाय आनी त्या खातीर हांव लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता, आव्हान करता तेंकां की तेणी मोठ्या उमेदीन भायर सरचें, कित्याक झेड पी इलेक्शन म्हणटकीर मातशें वोटींग पर्संटेज कमी आसता. पूण तशें आमी आळस न करता चडांत चड सामके मोठ्या संख्येन लोकांनी भायर सरचें 20 तारखेक आनी आमी मेजॉरिटी म्हणजे हायेस्ट मेजॉरिटी घेवन आमी हो सीट निवडून हाडपाक जाय. तितूंतल्यान आमची सगळ्यांची ताकद जी आसा, महिला शक्ती आसूं, युवा शक्ती आसूं, ही आमकां दाखोवन दिवपाक जाय आमचे पुराय स्टेटीक म्हणटा तशी. आनी म्हाका खात्री आसा की आमी निवडून येतलीच, पूण ते चडांत चड मेजॉरिटी घेवन निवडून येवपाक जाय आनी त्या नंतर फुडले जी 5 वर्सां आसा झेड पी म्हणून आमकां सगळ्यांक मेळून जें काम करपाक जाय त्या कामा भितर सगळ्यांत पयलीं जें घेतलें काम हातीन तुमी विचारलें तशें की म्हणल्यार हांवें म्हजो भर आसतलो की मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी किंवा हें. सो शिक्षणूय बीन म्हाज्या हितून प्राधान्य आसा. सो म्हाजो विचार आशिल्लो की शिक्षण आनीक डिजिटायझेशन हे दोन्ही एक करता आसतना सगळ्या स्कुलांक आमचे मे बी प्रोजेक्टर्स किंवा स्मार्ट बोर्ड्स ह्या सारके इक्विपमेंट्स किंवा साधन जें आसा हें सगळ्यात पयलीं दिवपाचें, कित्याक शिक्षण हें पयलीं मॅनिफेस्टो भितर वील बी माय फर्स्ट प्रायोरिटी. सो मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी आनी डेवलपमेंट आनी तितून शिक्षण हे दोन्ही तिनी कॉम्बिनेशन करून पयलें पावल किंवा पयलो जो काम घेतलें तें असो विचार आसा तकलेन. सो फादरा कडल्यान इन्स्पायर्ड जावन, कारण आमी सदांच जेन्ना हांव मेळटा तेन्ना तांकां एक एज्युकेशन मिनिस्टर कसोच पळयता, कारण ते सदांच एज्युकेशनाचेर सगळ्यान पयलीं भर दितात. थंयसून इन्स्पिरेशन आयलां कितें? हय, कित्याक तेंच्या कडल्यान इन्स्पिरेशन म्हणपाक हरकत ना, कित्याक म्हजे फादरूय म्हणजे डॅडी बीन आनी म्हजी आई बीन ही दोगांय टिचर आशिल्लीं. सो ते जन्मा पासून म्हणल्यार हरकत ना की शिक्षणाचें एक वातावरण घरान सगळ्याक आसा आनी तेजोच हे थोडेशे परिणाम म्हणल्यार हरकत ना की शिक्षण, कित्याक कशें आसता शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान आमी समाजाचें परिवर्तन करपाक शकता. एक्झॅक्टली. आणि हेच तत्व घेवन आमी आमची जी संस्था आसा शिवग्राम एज्युकेशन सोसायटी त्या हितूंतले सगळी स्कूल्स कॉलेज आमी हेच तत्व घेवन चलयतात की स्कुलाच्या माध्यमांतल्यान आमी भुरग्यांची कशें तेंचें वळण लायतली, तेंचे बद्दल तेंचें शिक्षण कशें आसपाक जाय. कित्याक हांव केन्नाय गांवांत सुद्दां भोंवता आसतना जर खंय कचरो दिसलो आनी थंय म्हाका आमचो भुरगो जर दिसलो की त्या कचऱ्याक उजो लायता जाल्यार मनाक वायट दिसता. अशें दिसता की आमी खंय तरी फेल जालीं त्या भुरग्याक योग्य शिक्षण दिवपा खातीर. कित्याक शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली पावपाक जाय. म्हणजे समाज परिवर्तन जें म्हणटात तें अशें बारीक बारीक गजालींतल्यान घडटा आनी तें शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान जावपाक शकता. लाँग वे टू गो गौरी, कारण जेन्ना एक एज्युकेटेड आमकां लिडर मेळटा तेन्ना कितें जावपाक शकता किंवा एज्युकेटेड लिडर कित्याक जाय, तेंच्यो आयडियाज कितें आसता जाल्यार हे एग्जाम्पल आमकां पळोवपाक मेळटा. एंड थँक्यू गौरी, तुमी आमकां टायम दिलो. बिझी शेड्यूल आसा म्हाका खबर आसा, बट 22 तारखेक परत एक फावट मेळुया एंड बेस्ट ऑफ लक म्हणपाक सोदता. पयलीं थँक्यू फॉर योर टायम. थँक्यू. तुमी सद्या गौरी शिरोडकर हांच्या प्रचारा खातीर हांगासर आसा, कसो रिस्पॉन्स आसा सगळ्यान पयलीं? फाटले आतां 2-4 दीस जाले आमी सतत गौरी बरोबर आसा आनी गौरीबाई हें आतां तेगे डॅडी लागून पॉलिटिक्सान ना, तें पयलीं पासून बापाय फाटल्यान आमची बायलांची उदरगत करपाक आमचे ग्रुपांच्या माध्यमांतल्यान आमकां बायलां खातीर तेणें ढोलताशे केल्या, मागीर आनी खुबशे भजनाचे फुगड्यांचे अशे सगळे आनी जवळ जवळ 250-300 ग्रूप एक्टिवली तें चलयता. तेणें पॉलिटिक्सां येवन करुना, पॉलिटिक्स फाटल्यान, पूण पयलींच पासून गौरी हें आमचे बरोबर सोशल वर्कर सगळे कामां फुडें. आनी दुसरी म्हळ्यार कितें, ताका भेदभाव ना. आपल्या बापूय बाबा मिनिस्टर जावं आपल्या बापूय MLA जावं खंय गेली जाल्यार आमचे बरोबर जेवण जेवतले, आमचे बरोबर सगळ्यां बरोबर मेळून मिसळून रावतले. असले हें भुरगें तेका कशें आहा, तेका जल्मताच ती शिक्षण आसा की सगळ्यां बरोबर बरे भशेन हें करपाचें. तुमी जाणा आमगे सुभाष शिरोडकरा आख्खे गांवभर लोक जगभर म्हणटात अशें म्हणटात की सुभाष शिरोडकर हो शिक्षणा प्राधान्य दिता आनी शिक्षणा बाबतींत खंयी जर सर गेलो न्हू सगळ्यां पयलीं विचारतो, बाय तूं कितली शिकता, बाबा कितली शिकता. हें तेगे सामकी शिक्षणा पयलीं. कोणीय बरें ना जाल्यार कोणाक खोबरी वचप जावं हें चलीय बीन शिक्षणाक खूब प्राधान्य दिता
आनी सगळे लोकां बरोबर मिसळून चलता. आनी इतले भितर आतां आमी ह्या दिसा सद्दां तेजे बरोबर आमी प्रचाराक गेल्या पळोवन येता की सगळो लोकूच ताका हांगा घेता. म्हणटा बाय तूं रावलें बरें जालें. सगळीं लोक जाणटी नेणटी आनी यूथ आनी आमगे यूथ सगळ्यो बायलो म्हणटा की बाय तूं हांगा येयनाल्यार सुद्दां जातालें, आमी तुका मत घालतलीं. कारण तेजें कामूच तशें आहा. तळागाळांतल्यान काम करून येयल्ले आसता आमचे बरोबर आनी ते इले आसतनाच्यान आमी पळयतात की इतले ते भुरगे साम बेस्ट मनीस सदां हांसती मुखाचे. तुमकां दिसता ह्या फावटी ह्या इलेक्शनाक मॅक्झिमम वोट्सांनी येतले काय कितें आसतलें? 100%. 200% सांगता तुका. गौरी येतलेच कारण तेजें ते भशेन काम आसा आनी येतले म्हळ्यार येतले. सगळे तेजे आमगे पळय पंच मेंबर झेडपी सगळ्यांनी सरपंच हे सगळे लोक आमची भाऊ खाला सगळ्यांनी आपली वयत ते वाठारा वेगळी वेगळी सामकी कामां केल्ली आसा. तेजी पावती म्हणून गौरीबायेक खुबशे मतांनी येतले ते आनी येतलेच विजयी जातलेच आनी आमगे शिरोड्यां कमळ फुलतलें. शिरोड्या मतदारसंघात तुम्ही झेडपी इलेक्शनाचे सद्याक तयारी करता सर, कसो रिस्पॉन्स आसा सगळे कडेन? की संपूर्ण गोंयांत ज्या तरेंतल्यान रिस्पॉन्स आसा तो पळोवपाक गेल्यार एक प्रकारचे माननीय नरेंद्र मोदीजीच्या कामाची, त्याच बरोबर दोतोर प्रमोद सावंताच्या कामाची आनी लोकांक पर्यंत ह्या भारतीय जनता पार्टी रायट फ्रॉम द बिगिनींग ते आतां पर्यंत दिल्लीं स्वप्नां आनी ती स्वप्नां साकार केल्ले प्रकल्प आनी ते सगळे हे दिश्टी पडटा ताजी पावती आसा. आनी म्हणून खुशी जाता की पूर्णपणे बहुमतान दोन्ही जिल्हा पंचायतीचे क्षेत्र उत्तर आणि दक्षिण गोंय आसा ते भारतीय जनता आनी मोगो युती आसा ती सगळी सक्सेसफुली काबीज करतले आनी तोच प्रतिसाद तुमी हांगा पळयतात. आमकां सद्या दिश्टी पडटना पळयता आमी ही जी तयारी आसा ती स्टेट इलेक्शना सारकी दिश्टी पडटा. ह्या जोमान म्हाका दिसता तुमी जेन्नाच्यान चार्ज घेतलेले हो जोम परत दिश्टी पडटा. कितें सिक्रेट आसा सर? एक म्हळ्यार सगळ्यांचे लोकांच्या मनान म्हणजे कार्यकर्ते आमचे आशिल्ले तांकां आतां जुने बीन म्हणना आमी सिनियर कार्यकर्ते आनी नवीन कार्यकर्ते हांचे बरे प्रमाणे मनोमिलन जाल्लें आसा. एक देश एका प्रगती पथाचेर वतना भारतीय जनता पार्टीचे माननीय नरेंद्र मोदीजीने कोणाक निराश करूं ना. नाही आज पासून असो लिडर जालो की जाचेर एक सुद्दां आरोप ना आनी 18 वरां काम करतना सुद्दां फक्त जनतेचें चिंतप, फक्त जनतेचें लोकांचें कल्याण कशें जातलें, देशाचें कल्याण आनी देश आमचो नंबर 1 कसो जाता. सो यंगर जनरेशन तर सामकें फिदा आसा आनी हळू हळू तेच आतां शिकून आशिल्ले बी कोण आसा आवय बापूय आसा तांकां सांगता की आगे आई तशें ना, मोदी तूं कितें करता तें. आनी आतां सगळ्यांच्या तोंडाचेर सगळे कडेन मोदी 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 जाल्ले आसा. सो यंग जेन्ना उलयता म्हाका दिसता ह्या फावटी फेसीस तुमचे जे तुमचे सहवांगडाक सुद्दां आसात तेंचे सुद्दां जर तुमी पळयताले सगळे यंग तुमी ब्रिगेड भायर सरिल्ले आसा, कॅन्डिडेटूय यंग आसा. कितें स्पेशल आशिल्लें ताचे फाटल्यान? एक आमी विचार करतना आमचोच करना. आमी विचार करतना भारतीय जनता पार्टी फुडले पिळगेचो विचार करता आनी म्हणून नवी पिळगी भितर येवपाक जाय. सगळे कार्यकर्ते आमचे नवीन आसात तेय आमचे बरोबर आसा. नवे रक्ताकी आमी वाव दिता. तरुण आसात, शिक्षीत आसात आनी एवरेज रेटीन सुद्दां यंग निवडल्यात सगळे की फुडलो समाजी आमी घडयतात. फुडले तांकां लिडर जावपाक जाय नेते. फक्त खुबशे अशे आसात की वर्सान वर्स कोण तरी आसात तांकांच घेवन बसत ना की नवी पिढी बीन येवपाक जाय. हें तातूंतल्यान संदेश. देव बरें करूं दामोबाब. आमी म्हाका दिसता तुमची आनी 4-5 आनी सभा उरिल्ल्यो आसा. ह्या जोमान तुमी काम करतात. सर तुमचो एक प्रतिक्रिया हाजेर कशें? न्ही आज म्हाका तुमी आज प्रतिसाद पळयल्लो आसा आनी बोरी बगान हांव गेले 8 दीस हांगा प्रभारी म्हणून काम करता आनी इतलें बरें दिसता की आज म्हणजे आमी शहरांत रावपी सो जेन्ना गांवांत पसून येता गांवांत पसून आज कमळ पाविल्लें आसा. गांवांत पसून आज नरेंद्र मोदीजी पाविल्लो आसा. गांवांत घरांनी आज दोतोर प्रमोद सावंत पाविल्लो आसा. हें पळोवन पयलीं बरें दिसता आनी तांच्यो येवजणी धरा तुमी म्हणजे अंत्योदय तत्व जे आमी परत म्हणटाले आमी शहरांत म्हणटाले ते पूण आज गांवांत येतकूच ताजो प्रत्यय येता जेन्ना गांवांत जाता. आनी एक गजाल पळयलें तुमी तुमकां एक कनेक्ट आसा. सद्या आयज पळयतालो तुमची कॉर्नर रॅली ही तुका नॉर्मल रॅली कशी आसा एक कनेक्ट आसा. हे म्हाका दिसता इतले वर्साचो श्रेय किंवा इतले वर्साची मेहनत तुमकां दिश्टी पडटा आतां. डेफिनेटली इतले वर्सां आनी लोकां खातीर हो चिंतपी सरकार आसा. आमी गेली काँग्रेसीची 60 वर्सां राजवट पयल्ली आसा आनी नरेंद्र मोदीजी सरकार पयल्लें आसा. प्रमोद सावंत पर्रीकाराचें सरकार म्हणजे लोकां बद्दल चिंतपी. फक्त लोक हो फुडें एक ध्यास धरून लोकांचे बरें कशें जातलें, बहुजन समाज वयर कसो सरतलो हें जेन्ना प्रत्येक टायम आमचो सरकार चिंतता आनी ते ताका अनुसरून सगळे लोक ताका प्रतिसाद दिता. म्हाका दिसता आयची जनता ती तुमकां सांगतली म्हणजे जाणटी बायलां पसून आज येवन हांगा जेन्ना एक तोंडार हासरो घेवन येता तांकांय खबर आसा भारतीय जनता पार्टी परत येवकूच जाय
आपलें बरें जातलें, आपल्या कुटुंबाचें बरें जातलें, आपल्या भुरग्यांचें बरें जातलें जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचेंच सरकार जाय. सर तुमच्या कॅन्डिडेटा कडेन उलयतालो हांव वदळ आनी तांच्यांनी एक सांगलें गौरी कडेन बीन उलयतालो सो तांच्यांनी सांगलें की हायस्ट आमी मार्जिनान जिखतले सो तुमी पळयता हे मार्जिन हायस्ट आसतलें सगळे कडेन. डेफिनेटली गर्दीत तुमकां सांगता म्हणजे ही कॉर्नर मिटींग आमची आनी एका म्हणजे एक 2 बुथांची म्हणजे एक 800 लोकांची पूण आज तुमी गर्दी पयली सपोज जाल्यार इट सेज ऑल. आनी आमकांय बी एक प्रभारी म्हणून काम करता आसतना खूब बरें दिसता की आमच्या सरकारान जें काम केलां तें आज लोकां पर्यंत पावलां आनी लोक ताजें एप्रिसिएट करता आनी ताका अनुसरूनच लोक आज आमचे बरोबर येतात. देव बरें करूं आशिल्ले ताजे सर आमच्या बरोबर आणि ते प्रभारी आसा सद्याक बोरये ह्या जिल्हा पंचायत मतदारसंघातले आणि सर थँक्यू व्हेरी मच बेस्ट ऑफ लक तुमकां. थँक्यू.